भारत सरकारान वेगळीं वेगळीं नोटिफिकेशनां, गॅझेट नोटिफिकेशनां ह्या दिसान काडटात आनी तेजो आवाज आजा बाजा कांय नासता, लोकांक खबरूय नासता खुबशे फावटी. तशेंच तेंचे एक मिनिस्ट्रीन, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्रीन एक सर्कुलर काडलेलो आसा, ज्या सर्कुलराच्या हेजेर फास्टॅग हें सर्कुलर, हेजेर ते कितें करतात की फास्टॅग कंपल्सरी केल्लो आसा 1 January 2021. आनी ज्यो पोन्नी सगळ्यो ज्यो गाडयो आसात तांचो एक प्रेस नोटूय इशू केल्लो आसा तेणी की डिसेंबर 2017 पयलीं ज्यो गाडयो परचेज केल्यात त्या सगळ्या गाडयांक हो फास्टॅग इन्स्टॉल करपाक पडटलो म्हणून. आतां हो फास्टॅग इनवॉल्व कित्याक करप? फास्टॅग इनवॉल्व करप म्हणजे जो एक हें आसता, टोल प्लाजा आसता, ते टोल प्लाजाक लायन खूब लागता आनी टोल प्लाजा पेमेंट करपाक पडटा, फीज पेमेंट करपाक पडटा आनी तेजे नंतर ते एक स्मूथ हें जावचें म्हणून. घडये ही येवजण ज्या स्टेटींनी टोल प्लाजा आसा त्या टोल प्लाजाच्या त्या स्टेटींनी कदाचीत ताचो यूज जावपाक शकता, पूण भारत सरकारान गोंयच्या लोकांक लुटपाचें हें षडयंत्र जें केल्लें आसा आनी आमचे गोंयचो जो बीजेपीचो सरकार आसा तो सरकार आमकां लुटपाक केंद्र सरकाराक मदत करता. कारण गोंयांक प्रत्येक जाणाक खबर आसा की गोंयांक टोल प्लाजा खंयच ना. भारतीय जनता पार्टाचे जो मुख्यमंत्री आसा जावं तेंचो अध्यक्ष आसा तेणी आमकां दाखोवचो की गोंयांक टोल प्लाजा खंय आसा, खंय टोल नाको आसा जंय टोल कलेक्ट करपा पडटा. आनी जेन्ना गोंयांक टोल नाको ना, टोल प्लाजा ना, तेन्ना गोंयच्या व्हेकलांक तुमी कंपल्सरी हो कसो करपाक शकतात? म्हणजे तुमी ज्यो वाट्यो मेळटात लोकांक लुटपाक, लोकांक पिळपाक, त्यो सगळ्यो काडटा. पयलीं म्हणजे लोकांक आयज व्हेकल चलोवपाकूच नाका जाल्लें आसा. आयज पेट्रोलाचो म्हारग हें खंय पावल्लें आसा, तूं बाकीच्यो सगळ्यो फीज वाडयल्ल्यो आसात आनी ह्या परिस्थितींत तुमी लोकांचेर आनीक पेज हाडटात. हो फास्टॅग कंपल्सरी करून तुमी हो लोकांचेर केल्लो अत्याचार. सो गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी हो जें न्यू नोटिफिकेशन आसा त्या न्यू नोटिफिकेशनाक आमी ओपोज करतात, which has made mandatory. It is mischievously done, it is deliberately done to loot the common man. आनी Goa Pradesh Congress will not keep quiet on this. We want the Goa state government to immediately come convey our sentiments, our feelings to the central government and impress upon them that necessary amendment should be brought to see that this notification is not will not affect Goa. आनी गोंयच्या खंयच्याच फोर व्हिलर्स जे व्हेकल्स आसात तांकां ही मॅन्डेटरी जावची ना, कारण गोंयांत खंयच टोलगेट ना, गोंयांक हें लागपाकूच शकना आनी त्या खातीर हें इमिजिएटली सरकारान विथड्रॉ करचें.